Goa Forward Party has welcomed Chief Minister Pramod Sawant's statement on Friday acknowledging the termination and blacklisting of the Kala Academy contractor, which the party said vindicates our relentless fight for accountability. But this admission raises even more questions. Why was a contractor with such poor work ethics selected in the first place? What about the officials and decision-makers who approved these tenders? Listen to Goa Forward President Vijay Sardesai. Kala Academy scam जाला हे एक्सपोज करपी पयलो मनीस हांव. म्हाका तो मंत्र्यान उत्तर दिलें की ताज महाल टेंडरा शिवाय जाल्लो म्हणून. हे गोंयचे जनतेक याद करून दिता हांव. सो ताज महाल आनी शाहजहान हे मंत्र्याचे तोंडान आयिल्लीं उतरां गोंयचे विधानसभेच्या सभाघरांत आनी गोंयचे जनतेने पळयलां. हो हे स्कॅम एक्सपोज करपी मनीस हांव. एसेंब्लीन पब्लीक प्लॅटफॉर्मांनी आनी कांयच जायना म्हणून लास्टाक कोर्टान गेलो. आज अजून मेरेन आमची कोर्टान केस आसा. हांव कन्सिस्टंटली हे म्हणीत आसा की हे कला अकादमीचो टेंडर म्हणटा तो स्कॅम म्हणून. आज मुखेलमंत्र्यान हे एक्सेप्ट केल्लें आसा. बरें लेट केलें म्हणून एक इंग्लिशीन म्हणणें आहा, बेटर लेट दॅन नेवर. सो ताजे खातीर हांव एक थोडेशें बारीकशें एक अभिनंदनशें करता मुखेलमंत्र्याचें की लेट जालें पूण जालें की ताणें एक्सेप्ट केलें की हें करप्शन आनी हें स्कॅम म्हणून. आतां प्रश्न कितें येता की हे कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिलें कोणें? कित्याक काम दिलां विदावट टेंडर. असो मेळ्ळो कसो तुमकां हो मनीस की अचूक असो मनीस मेळटा जो स्कॅम करता ताका तुमी चूज करतात स्पेशलायज एजन्सी म्हणून. सो हाका दिलें कोणें? हाजी एकावंटेबिलिटी खंयच्या ऑफिसराचेर आसा? गोंयानच एकावंटेबिलिटी ना. एकावंटेबिलिटी म्हणटा ती उतरूच ना. कोण कितें जाता राम भरोसे चल्ला सरकार. अरे जे ऑफिसरांनी हो चुकीचो टेंडर दिलो आनी चुकीचे कॉन्ट्रॅक्टराच्या हातान काम दिलें, ज्याच्या खातीर अरावंड 70-80 कोटी रुपया गोंयचे एक्सचेकराचे पयशे लॉस जाल्ले आहा, ताजेर त्या ऑफिसराचेर एक्शन कितें जातली? आनी आतां फुडें मुखेलमंत्री म्हणटा की आमी नवीं कामां घेतले. जी टेंडरान आशिल्लीं ती ताणें करची पडटलीं, जी नाशिल्लीं ताजें नवो टेंडर करतलो म्हणून. अरे म्हणल्यार हें परतें जावचें ना म्हणून कित्या वयल्यान? म्हजे 3 प्रश्न. पयलो प्रश्न की अशी एजन्सी चूज कोणी केली? दुसरी एकावंटेबिलिटी खंयच्या ऑफिसराचेर धरतात? आनी तिसरें हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ म्हणटा ती. परतें हें जावचें ना म्हणून कित्या वयल्यान?